फ्लॉरेन्साच्या मंतानाच्या विसडोमिनी कुटुंबान जल्माल्ल्या सान जुवांव गल्बर्टाक ताच्या काळाच्या रिवाजी प्रकार ताच्या लागशिल्ल्या सैऱ्याचे कुनयेचो प्रतिकार आपणे घेचे म्हूण भोगता. 1013व्या इसवेच्या निमाण्या शुक्रारा एका वणींत तो खुनीगार आयुधावीन ताका मुखार मेळटा. आपले सुरयेन ताका लगाड काडटा म्हणटना खुनीगार ताच्या पांयांक पडून आपले हात खुर्सा रुपार जोडून बोगसणें मागता आनी आपलो आत्मो देवाक भेटयता. जुवांव ताका बोगशिता आनी पोटलून धरता. थोड्या वेळान लागशिल्ल्या सान मिनियाटोच्या बेनेडिक्टायन इगर्जेंत आपल्या सपातकाचें बोगसणें मागतना अजाप थंयसर आसलेल्या क्रुसिफिक्साचेर जेजू तकली बागावन ताणें दाखयलेली काकूळत मानून घेवचे परी ताका दिसता. हातूंत प्रभावीत जावन सान मिनियाटोच्या मटव्यासा लागीं आपणाक तांचे सांगाता स्विकार करूंक मागता. थंयसर तो 20 आनी 1 वर्सां जियेल्या उपरांत 1003 आनी 8 इसवेंत ताचे परींच विशेष दंडवणेची आनी प्राचिच्याची जिणी जियोंक कुशी व्हरतल्यां खातीर वल्लंब्रोसा म्हणले कडेन एक नवें कोवेंत उगाडता. 1070 आनी 3 इसवेच्या जुलय 12वेर सान जुवांव गल्बर्ट अंतरलो आनी 1193 आनी 3 इसवेंत पापा सेलेस्तीन तिसऱ्यान ताका सांत म्हणून पासारलो.